प्रेस कॉन्फरन्स जी सुडाचो ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन 2041 आसा. पहिले म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की 2007 ते 2012 मदीं जेन्ना गोंयांत काँग्रेसीचो सरकार आशिल्लो तेन्ना 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन शेतकऱ्यांची कल्टिवेटेड फील्ड्स एडी फील्ड्स ही एक्वायर केली. भलत्याच प्रोजेक्टांनी नांवांनी एक ट्रक टर्मिनस म्हणून आयलो, एक प्रगती मैदान टायप आयले. हे सगळे प्रोजेक्ट आतां दे हॅव नॉट सीन द लायट ऑफ द डे आनी 10 वर्सां जावन गेल्ली हांव. सो एक म्हाका दिसता तेन्ना कोणाच्या तरी मनान आशिल्लें एक ग्रेट लँड स्कॅम, ग्रॅब स्कॅम हाची एक रचना जाल्ली लँड ग्रॅब स्कॅमाची. हो लँड ग्रॅब हो this is a land grab from the farmers. So farmers of Fatarda were being dispossessed. Their lands were being grabbed. The lands which were then cultivated by them were sought to be grabbed by somebody. After which I got elected. And हांव इलेक्ट जावन 1 इंच ह्या जमनीचो आमी दुरुपयोग करूंक ना. तितलेंच न्ही, ह्यो एक्वायर्ड जमनी ज्यो आसात थंय आतां लोक परतीत आनी लोकांनी शेती सुरवात केल्ली आहा. आनी ही शेती हांव सपोर्ट करता. आतां गेले 17-18 वर्सां जाल्ली आहा. एक इलेक्शन हांव पडना ताजे पयलीं. सो तेन्नाय बी आमी ही शेती चालूच दवरलेली आनी आतांय बी चालूच आहा. आतां हो कोण तरी आयलो, कोण तो एक कंपनी जी सुडान तांकां अपॉयंट केली आनी तो कोण तरी तो नाव ताजें कितें हांव म्हणलें महेश वागदारे. तो म्हणटा कितें हें लॉंग टर्म प्लॅनिंग खंय, हें कसलें मोड्याचें लॉंग टर्म प्लॅनिंग म्हाका कळना. आनी तूं इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकांक विचारनासतना आनी लोक प्रतिनिधींक विचारनासतना कसलें लॉंग टर्म प्लॅनिंग करता कळना तूं. हो भायलो खंयच्यान तरी आयला हांगाची आमची जमनी खावपाक. आनी कितें आसली ही जमनी केन्ना खाल्ल्यो तेन्ना एक जोडी आशिल्ली, जोडी मडगांवची आनी फातोर्डेची. बरोबर चलताले ते. पार्टी दुसऱ्यो आसल्यो पूण सगळें बरें चलतालें न्ही. आतां ती जोडी परती आयल्या आनी ही रॅकेटां परती आयली. हांव ताका सांगूंक सोदतां हे एजन्सीक, सरकाराक, जी सुडाक आनी हे जोडयेक 1 इंच शेतकऱ्याच्या जमनीक हात लावंक मेळचो ना. हांव जितो आहा थंयसर. दिगंबर गांधीचे प्लॅन जे आहा, दिगंबर गांधीचो मॉडल म्हणटा तो मोतीनगर मॉडल, तो मडगांवाक आमी पळयलो आहा. आनी आमचो मॉडल म्हणटा तो डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट. आमी लोकांक विचारतात आनी लोकांक जाय तें करतात. आज आमचो मॉडलान फातोर्डा खंय पावला तें तुमी पळया आनी मडगांव खंय पावला तें पळया. रियल इस्टेट बिल्डर जांकां घेवन ती मिटींग घेतल्या पळय बिहायंड क्लोज डोर्स, त्या बिल्डराक विचारात फातोर्डा चड खपतात फ्लॅट काय मडगांव चड खपता, रेट फातोर्डा चड मेळटा काय मडगांव रेट चड मेळटा, तांकांच विचारप बिल्डर. सो म्हाका दिसता एक मास्टर प्लॅनाच्या नांवान एक व्हडली कॉन्स्पिरसी, एक कारस्थान रचयना. शेतकऱ्यांची जमनी ज्यो ग्रॅब केल्ल्यो ऑफिशियली बाय लँड एक्विजिशन त्यो आतां काडून कोणाक तरी दिवपाक हें हो मास्टर प्लॅन केल्लो आहा. नाजाल्यार एक प्रश्न आहा, हातूंत ट्रान्सपेरन्सी खंय आहा प्लॅनाची? प्लॅन करतना ट्रान्सपेरन्सी खंय आहा? आय वॉज मायसेल्फ नॉट इन्वायटेड and I am an elected representative and I am going to raise this in the legislative assembly. So हे प्लॅन कोणाचे? हे दिगंबराचे प्लॅन. दिगंबराचे प्लॅन म्हणटा कितें? ती स्वप्नां, ती काय जावपाची न्ही ती. ती फक्त ताका आनी जो तो देव म्हणटा पळय तो आपूण उलयता म्हणून ताका त्या देवाक खबर आहा हें केन्ना जातली. एक ताचें स्वप्न तूं सांग म्हाका दाखय जें कितें जालां तें. एक आनाफोन सोडलेलें आनी ते आनाफोन म्हणटा आतां वंडर ऑफ द वर्ल्ड करचें पडलें. ताजमहाल कसो जाला तसो आनाफोन करचो पडलो. तें सोडून कितें जालां ताजें? एक तुमकां कितें सांगना इतलें तुमी प्रेस कॉन्फरन्साक घेतल्या कितें जालें तें दाखयलें ताणें. कित्याक जायना तें?
कित्याक तूं लोकांक कॉन्फिडन्सान घेना. लोकांक कॉन्फिडन्सान घेवन लोकांक सांगूंक जाय कितें तें. सो पयलो हो ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन म्हणटा तो there is a clear lack of inclusivity and there is lack of transparency, and this is the hallmark of the Madgaon MLA's model. तो करता ते दारां बंद करून प्रेसाक आपयनासतना बिल्डरांक घेवन थोडे तितल्याच लोकांक घेवन आपले फॅक्शन आहा ताका घेवप दुसऱ्यांक भायर दवरप हें सगळें अशें करून ताका ताजें म्हळ्यार काम करपाची शैली ताची, आनी दॅट इज द हॉलमार्क ऑफ हिज working style. Second, this is an anti-farmer master plan. शेतकऱ्याच्या विरोधात ours is a rural urban constituency. Ours may be a municipality, but it is not a municipality which is completely कितें म्हणटाली आमची just building आसपाची city न्ही ती. It is a rural urban constituency. हें एक जालें. दुसरें म्हणटालें जे प्रोजेक्ट्स त्या टायमार दिगंबरान हाडिल्ले, फॉर एग्जाम्पल द प्रोजेक्ट ऑफ ट्रक टर्मिनस, इट इज नो लॉंगर फिजिबल. ट्रक टर्मिनस म्हणटा प्रोजेक्ट थंय जावंक शकना, आनी ट्रक टर्मिनस आतां संजीवनीच्या जमनीर जावपाचो आहा. फोण्या फर्मागुडये सगळ्या कडेन ट्रक टर्मिनस जाल्ले आहा, आनी आमी तो कसोच हांगा जावंक दिना. वी डोंट वॉन्ट प्रॉस्टिट्यूशन एट द एंट्रन्स ऑफ द सिटी. ताका कोताय ताका एस्थेटिक्साचो मातसो पसून भान ना ताजें. पळय म्हणटा जाल्यार मडगांव पळय मरे कितें जालां तें पळयल्यार डिप्रेशनान वता मनीस. सो शेतीची जमीन आहा हॅज टू बी मेंटेन फॉर पॉस्टेरिटी. सेकंड, वॉट इज द कनेक्शन बिटवीन दीस मास्टर प्लॅन एंड द ओडीपी. आनी ओडीपी फायनलायज जावपाचोच आहा मरे. ओडीपी इज द रियल थिंग दॅट वर्क्स. हे जाग्यार कितले बांदूंक मेळटले, कितें बांदूंक मेळटलें ताजेर एक सर्वे जाता. सो म्हाका दिसता ओडीपी चालू आसतना हो प्लॅन डिक्लेअर करप ड्राफ्ट मास्टर प्लॅन म्हणून म्हळ्यार हाची कांय तालमेलूच ना. मंत्री सेम आहा, विश्वजीत राणेच मंत्री, टावन प्लॅनिंगाचो मंत्री विश्वजीत राणे, अर्बन डेव्हलपमेंट विश्वजीत राणे, जी सुडा म्हणून ती ताजे अंडर जाता. हाव कॅन दे कम अप विथ अ मास्टर प्लॅन when there is a ODP being finalized there? The ODP and the master plan should gel with each other. So for me, I feel this is a eyewash, and it is not a genuine developmental effort. Why eyewash? Because only select few people have been taken into consideration, and this is not following the process that is prescribed in the urban and regional developmental plan formulation and implementation guidelines prepared by the Ministry of Housing and Urban Affairs. एक मिनिस्ट्री ऑफ हाऊसिंग एंड अर्बन अफेर्सान एक गायडलायन्स केल्या, ताका म्हणटात अर्बन एंड रिजनल डेव्हलपमेंटल प्लॅन्स फॉर्म्युलेशन एंड इम्प्लिमेंटेशन गायडलायन्स. दॅट दिस इज नॉट इन किपींग विथ दॅट. सेकंड म्हणटा ती एक सर्वे करपाक जाय. आज कोणाक कितें जाय तें एक खंयचो तरी भायलो कन्सल्टंट येता आनी म्हणटा हांगा हें जावचें म्हणून. तें तशें जायना. देर हॅज टू बी समथींग कॉल्ड द नीड्स एनालिसीस रिपोर्ट. नीड्स एनालिसीस रिपोर्ट म्हळ्यार कितें, खरी गरज आहा ताजेर तुम्ही विश्लेषण केलां, चॅक केलां की खरें जाय हें काय नाका तें. तुमकां खबर आसतलें मडगांवां बस स्टँड येवपाचो आहलो. बस स्टँडार 5 स्टार हॉटेल आहलें, बस स्टँडार डिस्नी वर्ल्ड आहलें, बस स्टँडार हें आशिल्लें तें आशिल्लें. लास्टाक बस स्टँड कितें आहा, गोठो कसो आहा. लज दिसता आमकां ही. आनी हो केल्लो कोणें, हें देवाचेर पुंजान केल्लो. आनी हो देवाचो मनीस आतां हाणें प्लॅन केलो इतल्यो जमनी आपल्यान हडप केलो तेन्ना शेतकऱ्यांकडच्या. आतां त्यो आपल्या मनशांक दितलो, आपूण रिटायर जावपाचो आहा तेन्ना, आनी मागीर आपूण आपलो सुशेगाद आपूण जगतलो आनी आपले उरिल्ले दीस काडटलो. असो प्लॅन आसतलो तो. म्हाका हो प्लॅन दिसता हो मास्टर प्लॅन हो रिटायर जावपाचो, मार्गदर्शक मंडळान वचपाचो. सो दीस इज क्लियरली मडगांवान आमी पळयतात तो फातोर्डा मॉडेल वर्सीस मोतीनगर मॉडेल. हो मॉडेलाचे हाजेर आमी हें करुया, डिबेट करुया. ताका कापाजार आहा जाल्यार येवन सांग लोया मैदानाचेर. लोक घेवन येवन सांग ते मोतीनगरा वयले हाडले कोता आमी आमचे हाडटा, पळोवया कितले आहा तातूंत. ते ओगे वचून ती अक्षता वांटूंक वता. ते पयलीं आदेशान म्हाका सांगना, आमकां सांगूंकूच नाशिल्लें म्हणून. हे ओगे वतात आपूण घुसतात भितर, कामाच्या नांवान अक्षता वाडटा. आनी खंय वता, मडगांव वचपाक तोंड ना, फातोर्डा वता कोणा कोणाच्या घरान.
आमकां भिवपाक आमी भिना जाले आतां पूण एक तो जो इंटरफियरन्स करता जें कितें बरें जाता तें बंद करपाक तें ताका हांवें एकदां वॉर्निंग दिल्ली आहा तुमचे कडच्यान ते पार्किंगाचेर ते पार्किंग जाताले ते दोळे फुट्टाले तेजे की आपले पयलीं जावंक जाय आनी मागीर तुमचें जावंक जाय तें आमचें ऑलमोस्ट कंप्लीट जावपा आयलें आनी ताजें नांव ना म्हणून कंप्लीट जावपा आयलें ताजें जर नांव घाल्लें ते पाटयेर ते थंयच कुसताले जस्ट लायक दॅट बस स्टँड जस्ट लायक ऑल द अदर थिंग्स सो कितेंय जर करता म्हजो पयलो डिमांड असो आहा की देर इज टू बी अ कॉम्प्रिहेन्सीव रिइवॅल्युएशन of this master plan. I am going to raise this in the assembly also, and it should involve all stakeholders. Stakeholders means farmers, citizens, elected representatives, councillors, MLAs. आणि प्लॅनिंग प्रोसेस म्हणटा ट्रान्सपेरंट आसपाक जाय हें आमी करूंक सोदता ते घाल व्हडलो नोटीस बोर्डाचेर येवन लोकांक आनी सांगूनी आणि प्रेझेंटेशन पब्लिक प्रेझेंटेशन करूंक जाय दारां बंद करून 5 स्टार हॉटेलांनी न्ही लोहिया मैदानाचेर कर लोकांक आपण कर आसा जाल्यार खबरदार आनी हो कसलोय प्लॅन जो आहा तो इक्विटेबल इन्क्लुसिव सस्टेनेबल जावपाक जाय अँड दीस शूड रिफ्लेक्ट द नीड्स अँड एस्पिरेशन्स ऑफ द पीपल लोकांक जें कितें जाय ते प्लॅनान दिश्टी पडूंक जाय उगीच हाडून कसलो जादू करप ना हो खंयच्यान तरी मुंबयचो प्लॅन बरो केला बरो केला कोणाक केला तुवें खाल्ली जमनी तांच्या शेतकऱ्यांक त्यो खावन आतां फुडें तुमचे कडेन पयशे आहा म्युन्सिपालिटी कडेन सॅलरी घालपाक पयशे ना म्युन्सिपालिटी जाल्यार थंय हे बँकरप्ट रेव्हेन्यू कलेक्शन आहा कोण करतलो तें बांदतलो कोण तुवें प्लॅनान व्हडल्यो व्हडल्यो खबऱ्यो केल्यो अर्बन ट्रान्सपोर्ट केला आय वेलकम द अर्बन ट्रान्सपोर्ट टीम प्रेझेंटेशन जें केलां पूण पयशे कोण घालतलो तातूंत कोण सिटी बसीस घालपाक कोण करतलो सो एक कॉम्प्रिहेन्सीव पब्लिक ट्रान्सपोर्टेशन प्लॅन म्हणटा तो सिटीक जाय म्हाकाय दिसता की लोक जे बाजारात वतात आपल्यो गाडयो घेवन वचूंक जायना आपल्यो मोटरसायकली घेवन वचूंक जायना जाता जाल्यार पब्लिक ट्रान्सपोर्टेशन घेवन वचूंक जाय ताका एक प्लॅन जाय ताजे पयशे कोण मोडटलो खंयची एजन्सी पयशे मोडटली हें सगळें देर शूड बी अ क्लियर डिस्कशन एंड स्ट्रॅटेजी हे उगे अशें लिखून तूं करता आनी हे दिसांनी हांवूय प्रेस कॉन्फरन्साक घेवन फाल्यां कितें म्हणटा गिल्यान थंय बरयता ऑल फोकस ऑन मडगांव आनी फातोर्डा एमएलए नॉट इवन इनवायटेड आतां खंयच्या तोंडान तो कन्सल्टंट हांगा येतलो कोण वाघधारे कोण तो वाघधारे म्हणटा ताका आतां आमी कसले वाघ ते ताका खबर ना खंयच्या तोंडान तो हांगा येतलो तो नकळो सो हे हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां की फ्युचर प्लॅनिंग म्हणटा तें ह्या हांच्या हातान आमी दिवंक ना लोकांक लोक प्रतिनिधी आनी लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना लॉंग टर्म प्लॅनिंगाचें उलोवप म्हणटा तें हे वाघधारेचें चलपाचें ना हें फातोर्डान तरी चलपाचें ना हो जो प्लॅन दिगंबरान केला तो च्या पाणी समोसा खालप आनी प्लॅन गेलो इतल्योच खबऱ्यो कांय जावपाचें ना ताचें आमच्या फातोर्डान तरी एक इंच सारचो ना लोकांक विचारले शिवाय कांयच चलचें ना आमचें लोकांक विचारात कॉन्फिडन्सान घेयात लोकांक जाय जाल्यारूच हें चलतलें नाजाल्यार कांयच चलचें ना आनी ताजेर दे वील हॅव टू फेस द रॉथ ऑफ द पीपल थँक्यू एनी क्वेश्चन्स तुम्ही जो आता डिमांड हय रिव्हॅल्युएशन so I think Digambar Kamath had already replied to your demand where they are saying this is not for public and this is for who? How Digambar is concerned about Fatarda? Who is your Fatarda? In Fatarda, we don't respect Digambar. We spite him because he comes from that category of politicians who are liars and who use God to propagate their lies. That everybody may lie. There is a white lie, there is a quick lie. There are so many types of lies. But this liar is of a category that he uses God to justify his lie. So we don't like him. हे लोकांक दाखोवपाक तूं तुज्या मडगांव कर मरे आनी तो मोदी दोंगरा तूं पान व्हडली सिटी कितें रे नवी सिटी आसा ती मोदी दोंगरा येतली तें तूं थंय कर हांगा न्ही हांगा आमी आहा मरे आमी जिते आहा आमी न्हिदूंक ना आमी मार्गदर्शक मंडळांत पडपाचे जाग्यार ना
हांवें म्हज्या चलयेचे बॅनर मारूंक ना प्रेसिडेंट ऑफ कसलो तरी क्लब म्हणून तसो रेडी करूंक ना हांवें कोणाक. आमचे लोक आहा लोक निवडून घेतले हांगा फातोर्डा कोण येता कोण म्हणून येता तो कोण सोयरी आहा ताका मेळपाक येता आनी खंयची ती जोडी लोकांची शेतकऱ्यांची जमनी खाल्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल जाले कितले जॉब लागले आनी परत्यो खावपाक आयला तुमच्यो खंय आयला लोकां खातीर न्ही जाल्यार कोणा खातीर हांव ना तातूंत हांव लोकप्रतिनिधी मरे आनी काम करपी लोकप्रतिनिधी न्ही फटींग न्ही देवाच्या नांवान फटींग कोणा करपी लोकप्रतिनिधी न्ही हांव आमी क्लियर सांगता आमचें हें जाय हें करता आमी पर्रीकारा बरोबर गेले सांगलें आमी नॉर्थ मेन सिवरेज ट्रंक पायपलायन बाबू नायकाच्या टायमा वयल्यान चलताली काम सुरवात जावन आतां एंड जावपाक आयलें 300 कोटीचें काम जालें ना रस्ते आसले 4 मिटराचे रस्ते हांव आमदार जालो तेन्ना आतां जाले 15 मिटराचे जालें ना लोकांनी वचून पळोवचें मरे ते ओगी प्लॅन केले भितर जेवले ते बिल्डरांक विचार आपयले तांकां फातोर्डा चड बरें खपता काय थंय बरें खपता ते सांगता तुका उत्तर कितें ते बिल्डर येता ताजे बरोबर आसतले पार्टनर कोण जाणा कितें हांचेर म्हाका उलोवपाचें ना बट पॉयंट इज लायक दीस आपयता लॉ वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीजांक आपोवनाका दीज आर वेस्टेड इंटरेस्ट लॉबीज जमीन आनी जमीन लोकांची हडप करप आनी ताचेर पब्लीक प्रोजेक्ट म्हणून सांगून पीपीपी करप हें कितें दिस इज अ ग्रेट लँड ग्रॅब स्कॅम मरे नथींग डिफरंट दॅन दीस मागीर सांग उत्तर आनी कितें ताजें उत्तर काय ना उत्तर हे म्हजें आतां ताका सांग वचून की आसा जाल्यार यो म्हूण डिबेटीक आनी फातोर्डा इज नॉट वेलकम टेल हिम दीस एंड वी विल कम टू मारगांव एंड टीच देम अवर मॉडल ऑफ डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट राम राज्य म्हणजे पळय ती वेलफेअर स्टेट म्हणजे कितें सगळ्यांचें कल्याण जावपाचें राम राज्य तें सांगमारली देवळांत आनी देवूळ निवळ केलें म्हणून राम राज्य जायना राम राज्य जाता लोकांक सगळे समाजाक सगळे धर्माच्या लोकांक एक करप तांकां विचारप तांकां जाय तें करप तुका जाय तें न्ही आनी कन्सल्टंटाक जाय तें न्ही तें राम राज्य येवंक जाय तें आतां करून आमी मडगांवां हाडटा एक दीस राम राज्य मास्टर प्लॅनाच्या नांवान लँड स्कॅम करपाचें अशें ना लँड ग्रॅब स्कॅम केला ताणें आतां मास्टर प्लॅनाच्या नांवान जें तें कोणाक दिवंक जाय आशिल्लें पयलीं प्लॅन केल्लो ते आतां ते एक्च्युअलायज करूंक सोदतात म्हळ्यार ते संपन्न जाता हो प्लॅन केन्ना काडिल्लो हांव आमदार जावचे पयलींचो तो प्लॅन आतां ते सारको फायनलायज करतात म्हळ्यार कितें तूं ताजो बरोबर आहा तर हें करतलो म्हूण तें तुका दी बरें मेंटेनन्स म्युनिसिपालिटी करपाक म्युनिसिपालिटी कडेन पयशे आहा सपोज जी सोडान बांदलें सपोज GSIDCन बांदलें म्युनिसिपालिटी मेंटेन करतली PDA मेंटेन करतली हो तो हें नुस्त्या मार्केट आमी केल्लें ताची स्थिती कितें आहा तुमी वचून नुस्तें खावपाक काय ना घेवपाक काय ना पळय मरे तें म्हाका काल एक हें सांगलें आरे तें पळय मरे तूं कसलो आमदार काय म्हज्या नांवान काय मारता हांवें बाबा हांव ना तातूंत आतां पूण आतां काडटलो हांव हें एग्जामीन हें नुस्त्या मार्केटाचेंच काडटलो बिकॉज इट इज सिम्पटोमॅटीक वीथ वॉट एल्स गोवा आनी गोंयकारांचे आमकां जाय शीत कडी म्हणून आनी नुस्तें आमकां नाका श्रीखंड पुरी म्हणून तें आमचो स्लोगन न्ही तो सो ताजे खातीर तें नुस्तें तरी बरे भशेन हें केलें आनी तें कांय जायना तांचे पयशे ना टू मेंटेन दॅट सो कसलो प्लॅन करता तूं व्हडले व्हडले प्लॅनिंग आयडिया दाखयता पूण सी फ्रंट रिवर फ्रंट कसलो रिवर फ्रंट खंय आहा रिवर जाला व्हाळ मरे खारगांना पावतलो व्हाळ बसून ना तो हे स्ट्रीम जाले आसतली हा व्हाळ म्हणजे रिवर आसता ती आमची साल नदी आतां आनी हे सांगता रिवर फ्रंट डेव्हलपमेंट रिवर फ्रंट कसलो रिवर कसली रिवर ती काय तें सिवेज ती सिवेज फ्रंट डेव्हलपमेंट म्हणून हा what would be the reason for not inviting Vijay Sardesai for this presentation? Because I am a person who speaks my mind. I am not a Ghansapul of Digambar Kamath. And I was not a Ghansapul then and certainly not now. After his true colors have been exposed of lying in the name of God. So, माझ्या कानान घालूंक मेळना कानान घालूंक मेळटा तांकां आपयलें आसतलें
मास्टर प्लॅन करा. हांव म्हणटा तूं कंप्लीट रिवॅल्युएशन करा, लोकांक कॉन्फिडन्सान घ्या मरे. पळय हे मनीस म्हजे मरेन आयिल्ले पयलीं, हांवें ताका दाखयलें हे म्हणजे म्हाका जाय. कितें जाय? शेतकऱ्यांक शेतां पसून जी आतां आसा ताजो प्रोडक्ट तो मार्केटान येवंक जाय. थंय मार्केट तांकां लागीं दिवंक जाय. स्थानीक मनशाक एपलां विकपाक न्ही, तांबडी भाजी विकपाक, ओ भेंडो विकपाक, जो रोयला थंय ताका मार्केट मेळूंक जाय. बरें, ट्रान्सपोर्टेशन जें आहा पळय, ट्रान्सपोर्टेशन सामकें गरजेचें. रस्ते व्हडले केले, गाडयो हाडून लोक रस्त्यार पार्क करता, हें जावंक जायना. ताका ताळो पडपाक जाय आनी पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन बरें निवळ, इलेक्ट्रीक व्हेकल्स हाडून लोकांक इजिली वचून मेळूंक जाय. हें पब्लीक ट्रान्सपोर्टेशन ते तांणी घेतलां. आय वेलकम इट. सो आय एम नॉट कंडेमिंग द होल प्लॅन, बट द मेथड ऑफ formulating a plan without taking people into confidence, this is what I'm taking objection to. मडगांवच्या न्यू मार्केटान वचून फोटो बिटो मारले ताणें, तुमी बी हाडले तेजे पेपरान. कितें जालें आतां ते न्यू मार्केटाचो प्लॅन हे मास्टर प्लॅनान रिफ्लेक्ट जाता दिसना म्हाका ताका. ओके हाडून दाखयता एक कितें इव्हेंट करता. आतां इव्हेंट रोखडे लागले जाता, बुलबुल बी तसले. हांगा भुरग्यांचे बसी हे ना, मेंटेनन्स ना म्हणून भुरग्यांचे बसी लवंडात थंय आनी हे बुलबुल करतात. सगळी रॅकेटां पयशे खावपाची. इव्हेंट म्हळ्यार पयशे खावपाची रॅकेटां. आनी तातूंत हो इनवॉल्व जाला आतां हे जाणटेपणान. दोळे फुटकेपणाचें दुयेंस जें मडगांवान आयलां. मडगांवान दिगंबरान आमचें पार्किंग प्रोजेक्ट बंद करपाक खूब ट्राय केलो. आतां हांवें आयकलां की बोड्ड्या फुटसाल ग्रावंड जाला, ताजो टेंडर जाला, वर्क ऑर्डर मेळ्ळ्या. काम सुरवात जावचे पयलीं ताणें कोण तरी कोण चलीक जेई कोण केला न्ही, ते जेईचे काडचे पडटले सगळे बायोडेटा. ते खंय सांगता हे फॉर्मेलिटी जावंक ना, ते कशें तरी ते बंद उडोवंक सोदता. दिगंबरान आतां एक डिपार्टमेंट नवो सुरवात केला बंद करपाचें दुसऱ्या कॉन्स्टिट्युएन्सी सायडीन. हाका हें घुसतलें. आनी त्या हें केल्ले फुटसाल ग्रावंड तो म्हजे खातीर न्ही, हांव वचून खेळचो ना थंय. थंयचे स्थानीक लोक खेळटले, लोकांक जाय तो. थंयचे कावन्सिलरान डिमांड केला. असलें जर तो करूंक लागलो जाल्यार त्या लोकांक घराकडे धाडचे पडटले. मागीर पुलीस कितले दीस ताका प्रोटेक्ट करतले तें म्हाका खबर ना. कळ्ळें मरे? फुटसाल ग्रावंड फातोर्ड्याचे डेव्हलपमेंटान खंय भितर इंटरफिरन्स केलें करीत आहा तर आनी केलें फाटल्या दारांतल्यान, हांव ताका एक्सपोज करतलो आनी लोकांक घरा धाडटलो. मोर्चे येतले घराचेर. हें ताणें तकलेन दवरचें. मडगांव म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन न्ही तो, मडगांवचो आमदार तो. म्युनिसिपालिटीचो चेअरपर्सन आपूण जाल्ले भशेन मिटिंग्यो घेता. म्हाका काकूट दिसतालें दाम शिरोडकराची. एक्सपिरियन्स मनीस. ताका खुट्याचो माकड जो केल्लो आहा उगी दवरला आनी हो आपूण चेअरपर्सन जाल्ले भशेन सांगता. तेंचे आय टोल्ड दीस कलेक्टर वील गो वील मेक दीस फायर. हें कितें फायर? इतले तेंप तूं आहलो कितें केलें? आतां जाला म्युनिसिपालिटी पयलीं नाशिल्ली? लिंडान आसतना तुगेलें आयकना नासलें आमी? आमी प्लस रिस्पेक्ट दिताले हाका बिकॉज ऑफ हिज एज. नंबर कमी आसतना पसून. आनी आतां ताका घाला ताका सारको कसो वता थंय पिळटा. मडगांवचो फर्स्ट सिटीजन सिट्स बिहायंड आनी मडगांवचो आमदार सिट्स इन द फ्रंट. हें आतां हें जाल्लें आहा. दीस इज बिकम द कल्चर. मडगांव आहा फुटसाल ग्रावंड आसा मडगांवान? आसा? ना मरे? दोळे फुट्टा मरे हाजे. मडगांवान ना ते फातोर्डान येता, दोळे फुटपाक लागले देवाचे मनशाचे. आतां खंयच्या देवाक कसो प्रसाद दिला हांवें काय बाबा हाजें कितें जाता काय? म्हाका देवाची फकाणां करपाची ना, हांव ताजी फकाणां करता. तुमी फाल्यां म्हणशा हांवूय देव मानपी, हांवूय तेच दामबाबाक मानपी. म्हजोय देव सारको पावरफूल देव सप्तकोटेश्वर म्हणटा. म्हाका समजना पूण हे देवाच्या नांवान लोकांक फटोवप आनी ते करप, ते सांग मारप, मोदी करता हे करतात. आतां तुमी तुमकां लोक कितें उलयता तें आयका मरे. ते रातचे फेसबूक बी पळया मरे. आमी पळयताले तेन्ना आमकां गाळी पडटाल्यो ते आमी वाचताले आनी आमी आमचे भशेन रिप्लाय दिवंक सोदताले.
हे कांय घालना आनी ते दोळे बंद आहा आनी लोकांक पिशे करूंक सोदतात. ते माजर पळय दूध पिता ते भशेन जाल्ले आहा आमचे. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.